क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी 15वो आयतार संभ्रमता हांव सद्या काळाचो आनी आयच्या दिसा आमकां आपुरबायेची एक ओपार जेजू सांगता लुकाच्या वांजेलांत 10वो अध्याय. आनी हांगासर एक शास्त्री येवन जेजू लागीं एक सवाल विचारता, खंयचो मंदामेंत भोवूस व्हरतो सस्ताचें जिवीत जोडच्या खातीर हांवें कितें करूंक जाय गे म्हणून. तशें म्हणून सांगल्यार सर्गराजाक वसोंक सर्गींचें राज जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय गे म्हणून. ताचें सवाल अशें आसा, मेस्त्री साश्टीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत? जेजून ताका सवाल केले, नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा, तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यांत, सगळ्या तुज्या शक्तींत आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पर देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. आनी जशें तूं तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक जाय म्हणून. हें आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत पळयलें तर द्वितीय नियमांत 6वो अध्याय 4थी वळतान 5वी वळ वाचली तर जेजून सांगिल्ली ती पयलीं उतरां थंयसर आमकां मेळटात. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, आत्म्यान, शक्तींत आनी तुज्या आत्म्यान तुवें सर्वेस्पराचो मोग करूंक जाय. आनी तशेंच लेवी शास्त्रांत त्या बुकांत लेवायट्स म्हणटा आमी, लेविटिकस म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेंत. लेवी शास्त्रांत 19व्या अध्यायांत 18व्या वळींत आमकां अशें वाचूंक मेळटा, तूं कसो तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक जाय गे म्हणून. आनी हांगासर ताचो स्वभाव आशिल्लो जेजूची परिक्षा करूंक. हो शास्त्री आयिल्लो जेजूची परिक्षा करूंक, तर म्हजो पेलो कोण म्हणून विचारता. देव कोण म्हणून विचारना, पेलो कोण गे म्हणून. त्या वेळार जेजू आपुरबायेची एक ओपार सांगता आनी ही बऱ्या समारितानाची ओपार. म्हाका भाव भयणीनो, ही एक जावन आसा भोवूस आपुरबायेची ओपार. कित्याक म्हूण सांगल्यार एकलो मनीस जेरुजालेमांतल्यान जेरिकोक पयन करून येतालो. सादारण 20 किलोमिटरांची ती वाट, मरुभुमींत दोंगरा वयल्यान ती वाट, आनी थंयसर भोवूस रगडे आशिल्ले सोरांचे. आनी ते येवन एकसुरे येतेल्या मनशांक मारताले, थोडे जीवशी मारताले, तांकां तांचे ते आशिल्ले सोर्ण व्हरताले. आनी जेजू ही ओपार आपुरबायेन विवर्सून सांगता, हो जेरुजालेमांतावन जेरिकोक वेसो मनीस म्हणटास आमी पळयता जेजू गालिलियांतावन जेरुजालेमाक समकोन गेलो. तशें म्हूण सांगल्यार जेजूचो उद्देश जावन आशिल्लो आपणाचें मिसांव काम जेरुजालेमांत आखेर करूंक. पोरण्या तेस्तामेंतांत जाल्यार आमी पळयलें तर बसयल्लो गांव खंय आशिल्लो? इस्रायलांत. जेरुजालेम, माउंट जायन म्हणलो तो पर्वत, आनी त्या पर्वताचेर देवान सालमावन रायाक थंयसर आपलें तेंपल बांदूंक प्रेरण दिलें. आनी थंयसर लोक हारिणी येतालो साबताच्या दिसा, आनी तशेंच फास्कांच्या फेस्ताक, आनी तशेंच टॅबरनॅकलाच्या फेस्ताक, आनी पेंतेकोस्त फेस्ताक लोक थंयसर हारिणी येतालो, साक्रिफीस भेटयतालो. तशें म्हूण सांगल्यार हर एकल्यानी येचें जेरुजालेमाक. पूण हो मनीस ह्या ओपारेंत कितें सांगता जेजू? तो जेरुजालेमांतावन जेरिको गेलो. जेरिको म्हूण सांगल्यार कितें? आमी वाचता पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रत्येक जावन द्वितीय नियमांत थंयसर लोक इस्रायलगार बसयल्ल्या गांवाक भितर सरच्या पयलें जेरिको भितर सरोन ते बसयल्ल्या गांवाक गेले. म्हणटच जेरिको म्हणल्यार त्या शहराक व्हडल्यो वणंदी आशिल्ल्यो, कोटे आशिल्ले. आनी तो इस्रायलाची प्रजा त्या कोट्याच्या बंतोनी वचोन थंयसर तांचे आवाज करून बोब गेल्ल्या वेळार त्यो वणंदी आपापिंत कोसळ्ळ्यो आनी ते त्या शहरा भितर सरले. त्या शहरा मुखांतर ते जेरुजालेमाक गेले, म्हळ्यार इस्रायलाक गेले, बसयल्ल्या गांवाक गेले. पूण हांगासर आमी पळयता जायत्या सांतां भक्तांनी हाचे विशयांत आपुरबायेचे विशय बरयल्यात. सांत बाजिलान, सांत आगोस्तिनान, थॉमस अक्वायनासान, ओरिजिनान, असले आमचे इगर्स मातेचे
इगर्जमातेचे शास्त्री इगर्जमातेचे व्हड महान व्यक्ती बरयणार देवशास्त्री हांणी विशेष तरान ह्या ओपारीचेर जायते बरयलां. थोडे कितें म्हणटाले, हो मनीस जेरुसलेमांतल्यान जेरिको येवचो मनीस एक देवाच्या कृपेन बरलो मनीस पातका वरवीं आपणाची कुरपा होगडायता आनी देवसराच्या हातांत पडता म्हणून. म्हळ्यार हो मनीस सोरांच्या हातांत पडचें तें दृश्टांत ते विवर्सून सांगतात. मनीस कुरपेन बरलेलो मनीस, देवान रोसलेलो मनीस क्रमेण जावन कितें करता, तो पातकांत पडोन देवसराच्या हातांत सांपडटा आनी ताचे ती आसली ती कुरपा ती होगडावन घेता. ते एका तराचो विवर हे सांत भक्त दितात. आनी थोडे कितें म्हणटात, पोप बेनेडिक्ट कितें म्हणटा, हो मनीस जेरुसलेमांतल्यान जेरिको येवचो मनीस तो आपणाची कुरपा होगडायता. कित्याक पोरण्या तस्तामेंतांत जें कितें प्रोफेतांनी सांगलें, जें कितें मोइजेच्या कानुनांनी सांगलें, मंदमेंतांत ते 10 उपादिसां मुखार सांगलें, तें मनशाक साल्वासांव हाडूंक पावना. बगार थंयसर बरो सामारितान म्हूण सांगल्यार जेजू येवन त्या मनशाक आदार दिता आनी अशें ताका सासणाचें जिवीत दिता म्हणून. पूण सारक्या रितीन पळोवचें तर मोगाळ भाव भयणीनो, हांगासर आमकां एका रितीन विवर मेळटा. जेजूस जावन आसा तो बरो सामारितान. कित्याक जेजू बरो सामारितान? पळया, जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो मनशाकुळाची सोडवण करूंक. आपणाच्या जिणये मुखांतर बरें कामां करन, बरी खबर लोकांक परगट करन तो गालिलियांतावन जेरुसलेमाक सोमकोन आयलो. जेरुसलेमान ताचें मिसांव आखेर करूंक, संपूर्ण करूंक, आपल्या बापायक, सर्गीच्या बापाक विधेय जावन कुर्सार तो मरण पावलो. पूण जेजू कित्याक तो बरो सामारितान म्हणचे विशयी म्हळ्यार जेजू फारिसेवा संगी, साधू सेवा संगी, शास्त्री लागीं, प्रधान याजका संगी आसतना तांणी ताचे विशयांत जायत्यो खबरो केल्यो. कित्याक तो पातक्यांचो इश्ट, कोलवंतांचो इश्ट, सोंका घरांचो इश्ट आनी तो जेवसार दवडायता तर कित्याक ताच्या माथ्यार बिल्जेबूल देवसराचो मुखी आसा आनी त्या देखून तो देवसार सुटयता म्हणून ताचे विशयान जायतीं खेळकुळां तांणी केलीं, जायते ताचे विरोध ते उलयले. म्हणटच तो एका रितीन सामारितान जालो लोकां मदें. कित्याक सामारितान लोक पयलें सुदेव जावन आसलो, पूण बॅबिलोनियन लोकां मदें बरसोन तांची ती संस्कृती बदलली आनी तांणी ते जुदेवपणाचें तें निश्कळपण होगडायलें. जुदेवपणाचें निश्कळपण म्हूण सांगल्यार जुदेव कशे जियेतात तशें जियोंक पावले नात. तांची संस्कृती बॅबिलोनियाच्या लोकां मदें बरसोन गेली आनी त्या देखून ते सामारितान जावन रावले. आनी तितले मात्र न्ही, ते जेरुसलेमाच्या तेंपलाक वचनातले तांणी समारियांत मोराया म्हणल्या त्या पर्वताचेर तांणी, त्या गुड्याचेर तांणी एक तेंपल बांदिल्लें आनी उपरांत जुदेवांनी तें तेंपल नाश केलें. तशें म्हणटच जेजूच्या काळार समारिताना आनी जुदेवा मदें इतलो राग आनी द्वेश आसलो की समारितान जुदेवांक आपल्या हळ्ळेंत, आपल्या शहरा मुखांतर वचोंक सोडिनासले. कित्याक जेरुसलेमाक वेचें तर गालिलियांतावन मोटवी वाट समारिया मुखांतर वचोंक, पूण थंयसर वचोंक सोडिनासले. आनी एक फावटी जेजूय त्या समारिया घराच्या हळ्ळेक गेल्ल्या वेळार तांकां तांणी जेजूक स्विकार करूंक ना. म्हणटच जेजू समारितानाच्या लोकां मदें बरसोन आमी पळयता. जुआंवच्या 4थ्या अध्यायांत आमी वाचलें तर थंयसर आपुरबायेचें गणीत आसा. जेजू समारितान त्या स्त्रिये लागीं संवाद करता आनी थंयसर जाकोबाच्या त्या बांय लागीं बसोन त्या समारितान स्त्रियेक कन्वर्टर करता आनी ती समारितान हळ्ळेक वचोन आसल्या सगळ्या लोकांक जेजूक पळोवचे खातीर आपण हाडटा.
पूण जेजू बरो सामारितान कसो, कित्याक जेजू पातक्यां सर्गी बरसोन सामारितान जालो, म्हळ्यार पातकी आपूण पातकी न्हय जाल्यार तो पातक्यां संगी सांगाता जियेलो आनी तशें लोकां मुखार साधुसेव, प्रधान याजक, श्रेष्ठ याजक आनी फारिजेवांनी पळोवचे प्रमाणे जेजू एक सामारितान जावन रावलो. पूण ताणें आपली बरीं कामां सांडूंक नात, कित्याक तो कुर्सार मरण पावलो. हांगासर जेजू मनशा कुळाक फातकांत पडिल्ल्या मनशा कुळाक सुटयता. तांचे ते जाल्ले गाय तो आपल्या रक्तांत आनी दैवीक तेलांत माखून ताका गूण करता. कुर्साचें मरण आमी जाणाव आनी आपणाचेंच रगत आनी मांस दिवन तो आमकां पोसता आनी आमकां तो एका जाग्याक आपोवन व्हरता शुश्रुता मेळोवंक. आनी थंयसर कितें करता तो, ह्या वपारी प्रमाणे तो त्या रातीन थंयसर रावण राती त्या मनशा संगी रावचें म्हूण सांगल्यार जेजू देवाचो पूत 3 राती त्या फोंडांत लिपलो, मरण पावलो आनी 3ऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. आनी जिवंत जावन सर्गार सोडून गेल्या वेळार तो आपल्या आपोस्तलांक कितें सांगता, हांव परत येतलो मनशा खातीर आनी हांव तुमकां म्हजे संगी आपोवन व्हरतलो, कित्याक म्हज्या सर्गीच्या राजाच्या बापाय लागीं जायतीं कुडां आसात. हांव तुमकां एक कूड तयार करतलो आनी परत येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो. म्हणटस हांगा ह्या वपारीचो अर्थ आमकां सारक्या रितीन समजता. म्हळ्यार जेजू परत येतलो, आमकां ह्या शुश्रुता दिवच्या जाग्यार हांव आपोवन व्हरतलो, सासणाचें जिवीत दिवंक. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, आयच्या आयतारा आमी ह्या वपारीचेर नियाळ करता आसतना आमकां प्रत्येक जावन कसलो संदेश मेळोवंक जाय. हो संदेश जावन आसा, आमी बरे सामारितान जावचो संदेश. कशें आमी बरो सामारितान जावयेत. पयल्यान पयले मोगाळ भाव भयणींनो, बरो सामारितान म्हूण सांगल्यार सामारितान एक पातकी जावन आसलो. म्हळ्यार हांव ही एक पातकी, आमी सगळे पातकी, पूण आमी पातकी जाल्यार बरे मनीस जावंक जाय. बरे मनीस म्हूण सांगल्यार जेजूचें मांस आनी रगत सेवून आमी जेजू बरी ह्या संवसारांत बरीं कामां करूंक जाय. हेरांच्या गरजांक आमी पावोवंक जाय. हेरांच्या जिवितांत आमी वांटेली जावंक जाय. तांच्या जिवितांत सुशेग आमी हाडूंक जाय. तांच्या जिवितांत बरेपण, बरें मोण आमी दाखोवंक जाय. अशें म्हणटच आमचें काम ह्या संवसारांत सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मोतीन, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या शक्तींत हांवें देवाचो मोग करूंक जाय. आनी जशें हांव म्हजो मोग करतां तशें हांवें पेल्याचो मोग करूंक जाय. अशें आमी जावंक पावता बरे सामारितान. म्हणटच आमी बरे सामारितान जावंक जायत्यो वाटो आसात. हांवें संप्या रितीन सांगचें तर आमी कुटुंबांत आसां. कुटुंबांत आमी बरे सामारितान जावयेत. कशें, आतां थोडे फावटी आमी म्हणटा मायन रांदचें, बापायन घरा भायर वचून काम करचें, तें सारकें. पूण घरा भितर आसता आसतना आमी एकामेका सुदारसून, आदारसून, भक्षणाच्या स्पिरितान जियेल्यार थंयसर आमी बरे सामारितान जाता. बरी देख हेरांक आमी दिता आसतना बरे सामारितान जाता. हेरांच्या गरजांक आमी पावता आसतना बरे सामारितान जाता. आमच्या जिवितांत भक्षणाचो स्पिरीत आसून आमी हेरांच्या जिवितांत सुशेग हाडल्यार बरे सामारितान जाता. तशेंच आमच्या शेजारा, आमच्या समाजेंत, आमच्या पिरगजेंत, आमी काम करच्या जाग्यार या खंयसर जाल्यार आमी जर तर बरे सामारितान जाता, बरेपण हाडता, जेजूचेंच बरेपण जर तर हाडता, ह्या वपारीक आमी साक्ष दिल्ले बरी जाता आनी आमी सगळे बरे सामारितान जेजू बरी जावंक पावतल्या. त्या देखून आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमकां मेळोंक ही अपुरबायेची कृपा बऱ्या सामारिताना बरी जावंक. म्हणटच आमी जेजू बरी, जेजून कशें आपलो जीव कुर्सार वरायलो आमचे खातीर, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत आमचे ल्हान ल्हान कुरीस व्होवून हेरांच्या जिवितांत सुशेग, संतोष, समाधान, भोगसाणें आनी बरेपण हाडूंक प्रयत्न करचें.
जेजू लागी ही कृपा आयच्या दिसा आमी मागून घेवया.